चड बरें गायलें तुवें बाब सॅबी डांटस. This was CID 00147 सॅबी डांटस. हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या एका कला मोग्याक जाणें आयचे इव्हेंटाचे सेकंड प्रायज स्पॉन्सर केला 15,000 रुपया. ताणें म्हटलं आपलें नांव सांगो नाकाय. तो आमी हे सगळे करता आमचे सोशल एक्टिविटीज करता चडशे कोंकणी भाशे खातीर ताका आपलो तेंको सदांच दिता. आमी सगळीं सावंतवाडी कॅथोलीक असोसिएशनच्या तर्फे त्या कला मोग्याक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच देवाचो भरपूर आशिर्वाद ताचेर आसचो आनी ताची भलायकी सांबाळची म्हूण मागता. आतां आमच्या मुखार येता आमचे नेक्स्ट कंटेस्टंट CID 00155 बाय प्रिन्सेसिया डिसूजा. आपले कातार घेवन आपले कातार घेवन तूं फोंडांत हांव सोरगार कंपोज्ड बाय बाब आगुस्तीन कोयलो. CID 00155 प्रिन्सेसिया डिसूजा. आपले कातार घेवन तूं फोंडांत हांव सोरगार.